मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे दिवसुती जेजू जिविताची झर जावन आसा, जेजू जिविताचें उदक जावन आसा म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो केदीच निवचो ना. जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सासणें जिवीत हांव फावो करता. वय उदक आमच्या कुडी गरजेचें उदक नासतना आमी जियोंक जायना. प्राणी पक्षी सयत उदक नासतना ती जियोंक शकनात. रुखा झाडां उदक जायना जाल्यार ती करपून वता. फुलां आनी फळां दिवंक ती शकनात. वय आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें, इज्रायल प्रजा मरुभुमींत चलून वेतना ती तान येतात, कश्ट येतात. देवा विरुद्ध आनी मैजे विरुद्ध ती पुरपुरतात. तवळ मैजे सरेस्परा लागीं मागता आनी सरेस्पर मैजे सांगता, तुजी बेतकाठी काडपाचेर मार आनी उदक वाळटलें. आनी मैजेन आपली बेतकाठी काडपाचेर मारल्या वेळार कडपातान उदक भायर सरता आनी हे झरीचें उदक पिवन हे लोक संतोशतात आनी तांचें प्रयाण मंदरशितात. वय आमी ह्या संवसारांत सर्गीच्या वाटेन चलतना आमी तानेता बुकेता, त्या वेळार आमी पुरपुरूंक नजो बगर देवाचेर आमी पातळी दवरूंक जाय. देवा लागीं आमी मागल्यार सरेस्पर देव आमच्या हरियेतराची तान आनी भूक तो थांबयता आनी आमकां तो आदार दिता. असलो भरवसो आमी देवाचेर दवरूंक जाय. वय आमकां नेतराची तान आसा, केन्ना आमी पाता करता, आमी देवातावन पयस वेता, अलग जाता, आमचें जिवीत करपाता, भावून वेता, सुकून वेता. तर आमच्या पातके जिवितांत सुटका जोडच्याक आमी देवा सरसे आमी येवंक जाय. देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडला आमकां पातकांतलें सोडोवन आमकां नवें जिवीत दिवच्याक म्हणून सांत पावलो आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां सांगून आसा. तर जे सरसे आमी आयल्यार तो आमची पातकां बुक्षिता, आमकां नवें जिवीत दिता. असलें घडीत आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें, समारिया गाराची स्त्री ती पातकी जिवीत तिणें जियोन तिचें जिवीत तिणें निराशेपणांत ती बुडल्ली आनी तिचें जिवीत तिणें दुखाचें करून घेतलें. अशें वेबिचाराच्या पाताक आदार घेवन ते समाजेंत लोक तिका कंटाळतालो. असलें जिवीत जिवन आसतना एक दीस ती उदक काडचे खातीर 2 बरबराच्या बांय सरशी येता आनी त्या बांयच्या कट्यार जेजू बसून आसलो आनी जेजू तिचे लागीं उलयता आनी विचारता, म्हाका इल्लें उदक दी. तवळ ती स्त्री म्हणटा, तूं येजू देव, हांव एक समारियाकार, कशें तुवें म्हजे लागीं उदक विचारचें. तवळ जेजू तिका सांगता, तुज्या लागीं उलयता तो कोण म्हूण तूं जाणा जाली जाल्यार तूंच ताचे लागीं उदक मागती आनी तो तुका झरीचें उदक दितो. आनी उपरांत जेजू तिचें आदलें जिवीत तिका तिळशिता आनी आपूण सोडवणदार देवान धाडलेलो मेसिया म्हूण तिका कळीत करता. आनी ही स्त्री जेजूक मानता, ताका सोडवणदार म्हूण स्विकार करता आनी तिच्या सगळ्यां जिवीत बदलाता. आनी उदक हाडलो कोळसो थंय सोडून ती गांवांत धांवन वेता आनी लोकांक सांगता, पळया म्हाका एक व्यक्ती मेळ्ळो, ताणें म्हज्या सगळ्यां जिवीत म्हाका कळीत केलें म्हणून लोकांक जे सरशी आपोवन हाडता. आनी लोक हें जेचें उतर आयकून ते जेचेर पातळी दवरतात. तर ह्या घडितांत आमी पळयता, पाताक आदार तिचें जिवीत तिणें दुखाचें करून घेतलें आनी जेजूक भेटून ताचें उतर आयकून जेजूक सोडवणदार म्हूण मानून घेवन तिणें जिवितांत तिच्या पातकाचें बोक्षाणें जोडलें आनी जेजून तिका जिविताचें उदक दिलें आनी ती नवी आनी बरी मनीस जाली. तर ह्या प्राचीन काळांत आमी आसतना आमचें जिवीत आमी पाताक आदार दुखाचें करून घेतलां जावं पुरो, तर आमी निराशे जावंक नजो, आमकां बचावी आसा. कशें जेजू बांयच्या कट्यार बसून आसलो तशें जेजू सदांच आमकां राखून आसा. आमी तशें येवच्याक आनी आमी तशें आयल्यार तोय आमची पातकां बोगसून आमकां बरें नवें जिवीत तो दिता. तें देखून आमी आमचें पातकी जिवीत आमी वळखून जेजूचे आमी येवंक जाय. मिसाच्या बलिदानांत तो आमकां मेळटा, कुमसाराच्या सक्रामेंतांत तो आमकां मेळटा, ताचें उतर वाचतना आयकतना तो आमकां बेडटा. तर अशें जेजूची आमी येवन आमी जेची उतरां आमी आयकल्यार आमचें पातकी जिवीत आमी वळखून घेतल्यार सगळीं आमची पातकां तो धुवन काडटा, आमकां नितळ निर्मळ करता आनी समारेकार स्त्रियेक नवें आनी बरें जिवीत दिलें बरी तो आमकां असलें जिवीत दिवंक शकता. त्या देखून आमी जेजूचे आमी येवया, आमचे पातकी जी वळखून घेवया, ताका आमच्या सोडवणदार म्हणून मानून घेवया, ताचें उतर आमी आयकुया. त्या दळा जेजू सगळें आमची पातकां बोगसून आमकां बरें आनी नवे व्यक्ती तो करतलो. असलो संदेश आज जेजू आयच्या एवांजेलाच्या घडिता थावन आमकां दिवन आसा.